कोयराच्यो राशी आता सगळीकडेनच दिश्टी पडपाक लागल्यात। दर एका वाठारान हो आडखळ येवपाक लागला। पिळगांव रस्तो कोयरापासून मुक्त करून घेतला। आता परत घाण करप्यांक 10,000चो तालाव घालतली अशें थळावी सरपंच मोहिनी जल्मीन लोकांक शिटकावणी दिल्या। दिवचल पालिकेच्या सांगातान पिळगांवच्या नगरसेवकान दखल घेवन पिळगांव रस्त्यार घातिल्लो कोयर नितळ केला। आता रस्तो कोयर मुक्त जाला। हो रस्तो नितळ उरचो हे खातीर थळाव्यांनी वावुरपाक जाय। ह्यान फुडें अशी बुरशेपणां करतल्याक वगी रावचे ना आनी 10,000 तालाव घालतले, ताचेर कारवाय करतले अशी पिळगांवची सरपंच मोहिनी जल्मीन आव्हान केला। पळयात। हांव आतां सध्या पिळगांव पंचायत आनी म्युनिसिपालिटीच्या मध्य अशें आसा उबे। आमी गेली 15 दीस पयलीं आमी अशीच तुमकां न्यूज सांगलेली की आमी हो कचरो आसा पळय त्याच्या बद्दल आमी बोर्ड मारलेले, 10,000 फायन अशें त्या बोर्डाचेर आसले आनी तरी सुद्दां कांयच तेंचेर फरक पडलो ना। तेंच्यांनी हांगासून ह्या 15 दिसांक इतलो तेंच्यांनी कोयर कचरो सगळे उडयल्ले, प्लस नाका ती हळशीक जी दिश्टी सुद्दां पडपाची ना इतली आसली। हांवें म्युनिसिपालिटीन वचून रिक्वेस्ट केली तेंचे कडेन 2-3 फावटी। मागीर आमचे ते सतीश गांवकर हांकां रिक्वेस्ट केली, तेंच्यांनी काल येवन आपले सगळे काम सारके तेणी व्यवस्थितपणेन केल्ले आसा आनी आमचे कडेन परत तांकां सांगपाकूय आमकां लावपाचें ना, कित्याक असो कोयर उडोवप ही आमची चूक, जे उडयता तेंची चूक आसा। सोदीत आमी अशें करूंक जायना। आमी आमच्या घरान जर इतलें क्लीन दवरता जाल्यार आमी गांवार असो कचरो उडोवंक फावना। तेन्ना तुमकां हांव सगळ्यांक एकूच आवाहन करता, आतां जे जालें तें जावन गेलें आनी तुमी असो कोयर उडोवपाचें हांगा चिंतू नाका। ना जाल्यार म्हाका कितें तरी एक्शन घेवची पडटली, एक कॅमेरो तरी लावचो पडटलो, ना जाल्यार कोणाक एक हायर करचो पडटलो हांगासर। आनी जर कोण एक समज थंयसर मेळ्ळो न्हू, तेची कितें तशें हे लोक करतले हें हांव तुमकां सांगूंक शकना। पंचायत मागीर करतली, पूण हे गांवचे जे स्थानीक लोक आसा पळय न्हू, ते ताका इतले सतावतले की ताका लज दिसतली हांगा लोकांक तोंड दाखोवपाक। त्या पयलीं तेणीन आपले हे जे कितें कोण कृत्य करता पळय न्हू, म्हाका अशें कळलें, हांवें ट्रक सुद्दां 1-2 पळयल्ले आसा हांगा, म्हाका पळोवन धांवले आसा। पूण हांवें फर्स्ट टायम म्हणून हांव वगी रावलें, तेन्ना आतां फुडें हांव कोणाक वगी रावचें ना। ही आमच्या पिळगांवान अशी घाण जाल्या ताका लागून म्हाका ग्रामसभेक भयंकर त्रास जाता आनी म्हाका मेन दोळ्यांनी पळोवन त्रास जाता। कित्याक आमी इतले सगळे क्लीन करता, इतलो खर्च करता, जाल्यार ह्या लोकांनी अशें करूंक हांगा फावना। त्या दिसा ग्रामसभेक पिळगांव ग्रामसभेक जो गार्बेजाचो प्रश्न उपस्थित जाल्लो। मेन रोड पिळगांव टू बिचोली आनी ती जी एरिया बिचोली म्युनिसिपल कावन्सिलाक पडटा आनी खूब गार्बेज सायडीन आसलेली। तेंच्यांनी ऑलमोस्ट ती हेजे तो न्यूज जो येयल्लो 365चे तेजी दखल घेवन आमचे बिचोली म्युनिसिपालिटी कावन्सिलान तसलो सगळो कचरो काडलेलो आसा आनी ती वाट जी आसा, जो रस्तो आसा तो सारको क्लीन केल्लो आसा। आतां हांव एक आव्हान करता लोकांक, तेंच्यांनी ऑलमोस्ट 1.5 ते 2 टेम्पो कचरो भरला। पॅन्टी सगळे कितें म्हणजे जे आमी जे हातीन काडूंक शकना असो कचरो आसलो तो तेंच्यांनी ऑलमोस्ट 2 टेम्पो भरलेलो आसा। आनी त्या खातीर हांव लोकांक आव्हान करता की आतां थंय कचरो डंप करपाचो ना आनी आमी आमचे पंचायतीनूय आनी म्युनिसिपल कावन्सिलान अशें ठरयल्लें आसा की थंय आमी वॉच दवरतले मदीं की कोण जर थंय उडयता। ऑलरेडी पिळगांव पंचायतीन ठराव घेतलेलो आसा, जर कोणी गार्बेज डंप केली जाल्यार तांकां 10,000 फायन आसा फर्स्ट टायम, आनी ती जेन्ना जर मल्टिपल जाय जाल्यार ती फायनूय मल्टिपल जातली। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, गौतमी गांवकार आनी सानिका नागवेकार।